केरळान आता इलेक्शन कमिशनान ज्ञानेशान लेटर धाडलेले वा वा आनी चुकून स्टॅम्प बसले खंय बीजेपीचे तेजेर. कितें आनी सांगपाचें उरलां आतां. चुकून बीजेपीचो स्टॅम्प बसलो तेजे सकयल कळ्ळें. आनी कोणी कोणी हे व्हिडिओ घातला पळय तेंचे व्हिडिओ उडयला हेंच्यांनी. डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी हे कितें जाता जाणा हेंच्यांनी आतां इलेक्शन जिखतले थंयसर केरळान. कित्याक वोट चोरी रातोरात जायना. ऑलरेडी दोनूय विंग स्प्रेड केले तेंच्यांनी थंयसर. थिंगा वयतले ते मिथली ठाकूरय पावलेले थोडे दीस पयलीं थिंगासर सोंगां म्हणपाक. सो इट स्टार्ट्स वीथ पयलीं हे दोन विंग आसता पळय ते पयलीं स्प्रेड जाता मागीर बॉडी लँड जाता थंयसर. गोंयानूय तशेंच जालां न्हू. तुमकां कितें दिसलें हेंच्यांनी रातोरात जिखले आनी सगळ्या कडेन तशेंच जाता हेंचे. बेश्टेच ते वोट चोरीचे एलिगेशन पडना हेंचेर. पयलीं तर आतां एलिगेशन आसलेलें आतां तर हेंच्यांनी चुकोन स्टॅम्प हेंच्या ऑफिसान आसलेलो बीजेपीचो. अरे तुमी सांगा मरे तुमी तेंचे पपेट म्हणून. जशें तुमकां वयल्यान ऑर्डर येता तशें तुमी नाचता. अरे हो चायनाचो मॉडल करपाक सोदता हांगासर इंडियान आनी भक्त फूल फेवरान आहा. ते एकदां ब्रेन वॉश जाले न्हू की हो तो खत्रे में हे ते जाले मागीर. आनी जशें जशें इलेक्शन लागीं पावता पळय अशें एक दोग जाणांक धरपाचें आनी स्वताच करपाचें कांड. सो डोंट बिकम सरप्रायज. केरळा आनी बंगालान समज जिखत जाल्यार हेंच्यांनी जालें हेंचें सक्सेसफूल थिंगा ब्रेन वॉशींग. काय बरें आतां तेंच्यांनी ओनम ईद सगळे सेलेब्रेट करताले वांगडाच. आतां थिंगा एक चाय वालो शॉप घालीत जाल्यार पुरो तो दोगांय भितर कूट घालतलो थंय वचून.